पळय आयज जो गोवा गव्हर्मेंटाक एक व्हडलें थापाड पडलेलें आसा सुप्रीम कोर्टानसून. कित्याक जेन्ना हायकोर्टान डिसिजन दिलेलें कितें बाबा हे रिजर्वेशन आसा तें सारकें जाल्लेलें ना, तरी पासून ते सुप्रीम कोर्टान गेले आनी सुप्रीम कोर्टानूय आमच्या हायकोर्टाची जी ऑर्डर आसलेली जजमेंट आसलो तो अपहेल्ड केलो. सो आयज गोवा गव्हर्मेंटाक सुप्रीम कोर्टान सांगलेलें आसा कितें बाबा इलेक्शन कमिशनर हो इंडिपेंडंट एक अपॉयंट कर म्हणून, आनी तो आजून पर्यंत तेंच्यांनी अपॉयंट केलेलो ना. सो हे अपॉयंटमेंट पयलीं जावंक जाय, कित्याक ते अपॉयंटमेंट जाल्यारूच उपरांत रिजर्वेशन जातलें. आनी आयज खंय तरी अशें दिसून येता की जो DMA आसा पिळंगेकर, आमचो पिळंकर, तो आजुनूय खंय तरी आपली मस्ती करपाक सोदता अशें दिसपाक येयलेलें आसा. रिजर्वेशन तो आपूण फुडाकार घेवन करपाक सोदता. ताका सांगपाक सोदता बाबा हें काम तुजें न्हू, आतां हें काम सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर दिल्लेली आसा जजमेंटान, तेजे भितर जो इलेक्शन कमिशन जो अपॉयंट जातलो तेजें काम आसतलें. कित्याक परत तुमी मिनिस्टराच्या अंडर, गव्हर्मेंटाच्या अंडर तुमी परत इन्फ्लुयन्स जावपाची गरज ना. त्याच प्रमाणे एकदां रिजर्वेशन जाल्या उपरांत हांव सांगपाक सोदता कितें ही जी ऑर्डर आसा ती फक्त ह्या 5 म्युनिसिपालिटीक लागू जाल्लेली आसा. बट खंय तरी बाकीच्याय म्युनिसिपालिटी 6 म्युनिसिपालिटी इलेक्शनाक वयता थंयसरूय हो घोळ जाल्लो आसा. वाळपय सुद्दां असल्या म्युनिसिपालिटीक सुद्दां थंयसर रिजर्वेशन सारकें मेळ्ळें ना. सो ही ऑर्डर आसा ती बाकीच्यांकूय एक्चुअली इम्प्लिमेंट जाता, बट हे गव्हर्मेंटान तांकां इम्प्लिमेंट केल्लेली ना. बट हांव सांगपाक सोदता गव्हर्मेंटाक कित्याक आमकां सगळ्यांक खबर आसा जेन्ना हे 6 म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन जातलें आनी हेंची कावंटींग जी आसा ती डेट आसा ती आमची 22 तारखेक आसा. ती 22 तारखेक हे कावंटींग तेंच्यांनी डिक्लेअर करपाचें न्हू. हे जे 6 म्युनिसिपालिटीचे आसा तेच प्रमाणे आमचे एक कॉर्पोरेशनाचे आसा हे कावंटींग आसा तेंच्यांनी होल्डार दवरपाची गरज आसा. कित्याक सद्या हे 5 म्युनिसिपालिटीची परत प्रोसेस न्यू स्टार्ट जावपाचो आसा. आनी हेंचें जर कावंटींग जालें आनी हेंचो जर रिजल्ट येयलो जाल्यार हेंचे जे आसा पळय तेंचे इन्फ्लुयन्स आमच्या बाकीच्या म्युनिसिपालिटीचे येता, हे 5 म्युनिसिपालिटीचे येता. सो हे इन्फ्लुयन्स जावपाक जायना म्हणून हे कावंटींग सद्या पेंडींग दवरपाची गरज आसा. कित्याक तुमकां खबर आसा इवन जेन्ना आमची एसेंब्ली इलेक्शन जाता, लास्ट टायम जेन्ना एसेंब्ली इलेक्शन जालें आमची वोटींग जालेलें फेब्रुवारीन, बट कावंटींग सगळ्या स्टेटीच्या वांगडा करूंक जाय म्हणून, इन्फ्लुयन्स जावंक जायना म्हणून तेन्ना मार्चाच्या 12 तारखेक दवरलेले, म्हणल्यार 1.5 म्हयनो फुडें दवरलेलें कावंटींग. आमचे फेब्रुवारीचे 4 तारखेक वोटींग जाल्लेलें, कावंटींग जाल्लेलें 12 मार्चाक. सो अशें जेन्ना इलेक्शन कमिशन दवरता बाकीचे स्टेट इलेक्शन म्हळ्यार एसेंब्ली इलेक्शनाक सुद्दां, जाल्यार म्युनिसिपालिटीचे सुद्दां जे कावंटींग आसा ते तेंच्यांनी एनावन्स करपाचें न्हू. सगळे 11 म्युनिसिपालिटीच्या वांगडाच कावंटींग जावंक जाय. जे पर्यंत हे 5 म्युनिसिपालिटीचे न्यू प्रोसेस स्टार्ट जायना ते पर्यंत बाकीच्यांचें कावंटींग जावंक जायना हो डिमांड करता. कित्याक हेजो इन्फ्लुयन्स बाकीच्या लोकांचे बाकीच्या म्युनिसिपालिटीज जावचो आनी तो जावचो न्हू म्हणून आमी हें डिमांड करता.